गोविंद नागवेकर. आय एम अ रेजिडेंट फ्रॉम पिलेन. आज आमच्या हांगार केदार भाई आयिल्ले आसा, लोक सगळे जमलेले आसा आणि आज ह्या रोडाचें इनॉग्रेशन जावपाचें आहा. तेन्ना त्यांच्या हातान इनॉग्रेशन जातलें. तुमी फाटल्यान पळयता म्हाज्या की सगळे लोक जमलेले आसा आनी त्या नंतर ह्या रोडाचें उद्घाटन जातलें. नव्या रोडाचेर आणि आमच्या मदीं आसा केदार भाई, केदार नायक, आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युशनचे आमदार, लाडके आमदार म्हणपाचे. आणि ह्या भाईचे ह्या 4 वर्सां पयलीं हांगा निवडून आयले. त्या पयलीं ते पंच मेंबर आसले, सरपंच आसले आणि आतां ते निवडून आयल्या नंतर तुमचें विजन कितें भाई आसलें तें म्हाका मातशें सांगात. 2022 जेन्ना आमी निवडून आयले तेन्ना म्हाका दिसता हांव एकटोच न्ही जाल्यार ही टीम चलता ती तुमकां दिसता ही सगळीच जाणां आमी निवडून आयली. कित्याक टुगेदर फॉर सालिगांव म्हणून आमी एक मंचाचेर एकठांय येवन एक डिसिजन घेतलेलें की आमी इलेक्शन लडोवचें आनी आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीची उदरगत आनी ऑलरावंड उदरगत कशी करपाची पळय ती. आनी हें करता आसतना आमचे विचार आशिल्ले की आमी प्राधान्य जें आसा हें पयलीं रस्त्याक, उदकाक आनी लायटीक दिताले म्हणून. आनी त्याच म्हाका दिसता जें आमी तेन्ना चिंतलेलें त्याच फुटस्टेप्साचेर आमी सगळे जाण फुडें गेले. फुडें वता आसतना आमी उदकाक लागून सगळ्यो जाय जाय खंय खंय आशिल्ल्यो ह्यो सगळ्यो आमी वॉटर पायपलायन ज्यो ओल्ड आनी करोडेड आशिल्ल्यो ह्यो पयलीं आमी रिप्लेस केल्यो. तुमी आतां सुद्दां 2-3 दीस पयलीं सुद्दां पळयलां जाल्यार कंटिन्यू आमी इनॉग्रेशनां करीत आसा की ओल्ड लायनी ज्यो आसा ज्यो सिमेंटेड लायनी आशिल्ल्यो आनी वॉटर फ्लो भितर वॉटर प्रेशर कमी जातालो ह्यो रिप्लेस कश्यो करपाच्यो. सो ह्यो आमी हितून केल्यो. फुडें वता आसतना आमकां वॉटर शॉर्टेज आसल्या कारणान चडशे आमच्या भागान कमी उदक येता नाल्यार ऑल्टरनेट डेज उदक येतालें. सो ताका लागून आमी 15 MLD प्लांट हाडलो. 15 MLD प्लांट तो म्हाज्या हिसपान एक 2 ते 3 म्हयन्या भितर आमकां कंप्लीट जावन आमच्या सगळ्या ह्या वाठारान उदक पावतलें. ओवरहेड टँकी आमकां जाय आशिल्ल्यो त्यो पिलेन सारक्या वाठारान आमी ओवरहेड टँक बांदली. हेजो फायदो आमकां पिलेनूय जातलो आनी आमकां सांगोळडाय जातलो. सो एक एक करून उदकाची समस्या कशी आमी करतले सॉल्व करतले हेका लागून आमी काम करीत आसा. सालिगांव सायडीन आमी ऑलरेडी 15 MLDची पायपलायन ले केल्या. हे सायडीची फुडल्या आनीक 8-10 दिसान सुरवात जातली. अशी उदकाचे हितून आमी जाता इतले प्रोएक्टीव स्टेप्स घेतलेले आसा. आनी हें करता आसतना हांव परतूनय सांगता की आमची टीम जी आसा हेका लागून काम करता. म्हणजे NOC केन्ना कितें काम करताले NOC मेळपाची गरज आसा. सो NOC कशी मेळपाची NOCक लागून ते पंचायत मेंबर फुडें वता, सरपंच फुडें वता, जिल्हा पंचायत मेंबर फुडें वता आनी NOC आमकां घेवन आमी सगळीं कामाक लायिल्लीं आसा. म्हणजे वाटचालीक लायिल्लीं आसा कामां. रोड्स तुमी पळयले आसतले मॅक्झिमम रोड्स जे आसा म्हणजे मेन रोड आसा ताका आमी पयलीं केले आनी इंटरनल रोड आतां सगळे चालूच आसा. आनी हें करता आसतना तुमी आतां आमी चलता थंय रोड पयले आसतले. आनी अशे रोड की गांवान गांवान भितर भितर शेतांच्या मदीं आसूं बारीक पांय वाट्यो म्हणजे दारांनी पयलीं खंय गाडी वचनाशिल्ली ते कशें करचे. आनी हें करता आसतना परतूनय हांव तुमकां सांगता की आमी हेजेर भरपूर विचार करून केल्लेले आसा. म्हणजे कांय आमी एनवायरमेंटाक त्रास जायनासतना म्हणजे दारांनी रोड कशे वचचे आनी हेजो फायदो सगळ्यांक कसो जावचो. आतां आमी सद्याक चलता हो रोड तुमी पळयला. हो रोड करता आसतना आमकां सगळ्यांनी आमी विचार करून केल्लो आनी हो एक लाँग पेंडींग डिमांड आशिल्लो लोकांचो. हें करता आसतना हांगा आमकां सगळो फायदो वता. तुमी आतां भुरगीं हांगा सायकलीन गेल्या ती पळयल्या. आतां तो एक फायदो जालोच. इवनींग वॉक्स जे आसा ते इवनींग वॉक्साचो फायदो जालो. आमची कल्लाई सायबीण आसा कल्लाई सायबिणाचे हांगा पुरसांव वता ह्या वाटेंतल्यान. आनी तशेंच सगळे तेंच्या मासाक लागून तेंचे आमचे कल्लाई सायबिणीच्या चॅपलान केन्ना कितें ओकेजन आसा तेन्ना सगळ्यांक वचपाक लागून ह्या रस्त्याचो फायदो जाता. सो ताका लागून एवरी ग्रामसभेक आमकां डिमांड आसतालो. आमी केन्नाय कल्लाई सायबिणीच्या फेस्ताक वताले तेन्ना आमकां ते रिक्वेस्ट करताले. सो हांव हॅपी आयज हांव म्हाजी पंचायत म्हाजे जिल्हा पंचायत मेंबर आमी सगळे हॅपी आसा सगळे खुशयेन. आयज आमी काल रोड कंप्लीट जालो आनी विचार केलो की एक फर्स्ट हेजेर वॉकिंग करुया आमी म्हणून. भुरगीं तुमी पळयलीं आसतलीं काय बरी आपल्या सायकलीन फुडें गेलेलीं आसा. सिनियर सिटीजन जे आसा ते ह्या इवनींग जर आयले आनी आपल्या भुरग्यांक घेवन हांगा सायकलींग केलें आमी ती तांकां चल्ले जाल्यार हेल्थाक लागून सुद्दां हेजो फायदो जातलो.
क्लीन एअर ब्रीथ करपाक लागून, कित्याक हो वाठार तुमी पळयलो आसतलो, कांय पोल्युशन ना, दोनी सायडीन शेतां आसा, सो मॅक्सिमम ऑक्सिजन आमकां हांगा घेवपाक मेळटलें. सो अशे विचार करून आमी सगळ्या कडेन रोडूय केलेले आसा. इलेक्ट्रिसिटी हांव म्हणटा आसतना अंडरग्रावंड केबलींग आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीक 95% कंप्लीट जाली. आनी 95% कंप्लीट जाता आसतना हांव खोशी भोगता की आमचे कोस्टल एरिया आशिल्ल्यो, कोस्टल एरियाचेर एवरी मनसून आमकां सदांच लायटीचो त्रास जातालो. केगदोळ सारको वाठार, निल्ला सारको वाठार, थंय राती एक चुडीत जर पडले जाल्यार आख्खी रातभर लायट नासताली. सो तो आमकां रिजॉल्व जालेलो आसा इशू. म्हणजे रस्ते जेन्ना थोडे खणले तेन्ना आमकां त्रास जाले, पूण आयज लोक आपल्या म्हणजे फोन करून आनी केन्ना मेळटाना आमकां सदांच सांगता की खरेंच बरें तुमी तेन्ना स्टेप घेतले, बरें काम केलें, जें करून आयज अनइंटरप्टेड इलेक्ट्रिसिटी सगळ्यांच्या घरांत तें आमकां मेळटा म्हणून. सो लायटीचें आमी तें काम केलें. सबस्टेशन तुमी पळयलां आसतलें, येदे व्हडलें सबस्टेशन जवळ जवळ 350 करोडाचें सबस्टेशन तें आमच्या सालिगांव वाठारान आयलां वयर प्लॅटोचेर. आनी हेजो आमकां फूल कन्स्टिट्युएन्सीक फायदो जातलो जालोच, पूण आमच्या शेजारच्यो सुद्दां कन्स्टिट्युएन्सी आसा, कलंगूट आसूं, पर्वरी आसूं, म्हापशा आसूं, हेंकाय हेजो फायदो जातलो. सो अशीं व्हडलीं व्हडलीं कामां म्हणजे प्रायोरिटी दिवन आमी हीं कामां केलेलीं आसा, लायटीची, उदकाची आनी रस्त्याची. फुडें वता आसतना आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन हॉल नाशिल्लो आनी सगळे जाणां कितले जाण येवन गेले, सदांच आमकां आश्वासन दिताले की करया म्हणून. पिलेन पंचायतीन आयज जे हॉल येता 1000 लोकांचे कॅपॅसिटी AC हॉल, जे हालींच आमी परतून म्हणजे काम सुरवात जावन आमी इन्स्पेक्शनूय केलेलें आसा. म्हाज्या हिसपान बिफोर दी एंड ऑफ दीस इयर आमकां हे हॉल आमी लोकार्पण करूंक पावतले. हेजो फायदो आमकां पुराय कन्स्टिट्युएन्सीन आमच्याय जातलो आनी आमच्या शेजारच्या कन्स्टिट्युएन्सीनूय जातलो. आनी हांव अश्योर करता की नॉर्थ गोवान हे सगळ्याकून बेस्ट हॉल तुमकां पळोवंक मेळटले. हॉल म्हणजे वीथ द कॅपॅसिटी ऑफ 1000 पीपल जालेंच व्हडलें हॉल, पूण ह्यो परिसर जो आसा हो सायडीन बरी एक क्रीक व्हांवता, तेच्या सायडीन बरी ग्रिनरी, शेतां सगळीं आसा आनी सुंदर आमी ताका म्हणजे एम्पल पार्किंग त्रास जावचो ना. नाजाल्यार थोड्या हॉलांनी कितें जाता, लग्न आसल्या टायमार रोड ब्लॉक जाता, पार्किंग सगळी आसना. सो तें जायनासतना सगळें वेल प्लॅन्ड आमी हे हॉल केलेले आसा. पंचायत घर तशीच, पंचायत घर पिलेन काम चालू आसा, सुंदर पंचायत घर घेतला. मिटिंग्स जावं, तेंच्यो ग्रामसभा जावं, खंयचे मेडिकल कॅम्प घेवं, हे सगळे प्रोविजन आमी थंय केलेले आसा. आनी ज्या लोकांनी हे शेताक लागून आपली जमीन दिलेली तांकां लागूनय पिलेन पंचायतीचे हांव कॉंग्रेच्युलेट करता की तांकां लागून सुद्दां तेंच्यांनी विचार करून आमी जेन्ना मिटींग घेताले तांकां एक शॉप आमी तितून प्रोविजन केलेलें आसा. सो ही शॉपाय तांकां सगळीं दिल्या. पिलेन पंचायतीचे आमी हॉल घेतले, सांगोळडा पंचायतीचे आमी हॉल घेतले, आमी आतां रिसंटली सालिगांव पंचायतीचे हॉल घेतला, रेस मागूस पंचायत कंप्लीट जाली. सो अशीं म्हाका दिसता खुबशीं कामां जी लोकांची गरजेची कामां आशिल्लीं ही आमी घेतल्या. आनी हांव प्रावडली सांगता की 4 वर्सां आमची कंप्लीट जायत आयली, पूण ह्या 4 वर्सान अशीं आमी कामां केल्या. आमी ते म्हणटा आसतना पिलेन पंचायत हांव सदांच सांगता की एक प्रोएक्टीव काम करता. आनी गोशाळा तेंच्यांनी आपली केल्या, पिकॉक गार्डन केल्या, तेंच्यांनी ग्रीन फिल्ड म्हणून गार्डन तेंच्यांनी केला. तेंच्यांनी फुटसाल आमच्या जिल्हा पंचायत मेंबराच्या सपोर्टान फुटसाल केलेले आसा. ग्रावंड सुद्दां आसा. हो ग्रावंड बेगींतल्या बेगीन लोकार्पण जातलो. म्हणजे खूब जाणां तेजेर टिका करताले, सो ताका लागून विदीन आमी 2-3 म्हयन्या भितर होय आमचो फुटबॉल ग्रावंड आसा होय लोकार्पण करतले. एडिशनल फुटसाल ग्रावंड आमी रेस मागीस पंचायतीन घेतला. सो इन द फील्ड ऑफ स्पोर्ट्स, इन्फ्रास्ट्रक्चर, एड्युकेशन सेक्टरान संदीप भाई जे एक्स जिल्हा पंचायत मेंबर आसा तेंच्यांनी कितलेशे स्मार्ट बोर्ड्स, वॉटर प्युरिफायर, आमचे म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट्स अशेंच आमच्या गव्हर्मेंट स्कुलांक दिला, स्कुलांनी दिला. सो ऑल रावंड डेव्हलपमेंट कशें करपाचें हें आमी एक टीम वर्क म्हणून आमी काम करता. आनी हेजो श्रेय जो आसा हो सगळे आमचे पंचायत मेंबर, आमचे सरपंच, आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर, सगळ्याकून इम्पॉर्टंट आमचे कार्यकर्ते भारतीय जनता पार्टीचे, जे आमकां सदांच एक बऱ्यो बऱ्यो आयडिया दिता की हांगा अशें केल्यार की कसो आमकां फायदो जातलो. सो हो सगळो श्रेय हांव तांकां दिता. आनी सगळ्याकून इम्पॉर्टंट सदांच सांगता की लोकांचो आशिर्वाद हो इम्पॉर्टंट आसता. आनी लोकांच्या आशिर्वादान जे लोक आमच्या वांगडा रावल्या तेंच्या आशिर्वादान ही सगळीं कामां आमी एक टीम वर्क म्हणून फुडें व्हरल्या. सर तुमी सांगलें की पंचायत मेंबर्स आनी सगळे आमचे पंचायत आहा ती आमकां सपोर्ट आसा. जशें म्हणटा आमी कलियुगान संघे शक्ती कलियुगे म्हणजे संघटीत रावन काम केलें म्हणून तर तुमकां दिसता की हें संघटीत रावन काम केलें म्हणून तुमचें वेवस्थीत जालें म्हणून आनी तुमचे संघटीत सदांच तुमी रावतले फुडें. डेफिनेट एक टीम वर्क सगळ्याकून इम्पॉर्टंट आसता. कितें आसा डिस्कशन केन्ना करून काम करता. एकूच हांव म्हाकाच जाय तें हांव करूंक गेलो
म्हाकाच जाय ते तेंच्या मनान आसचें ना. सदांच आपापले विचार आपापल्या मनान दुसरे आमचे सगळ्यांचे मायंड आसा सो आपापले विचार आसता. सो हांव सदांच सांगता आमी बसून जेन्ना उलयता तेन्ना मतभेद जो आसता हो मतभेद सायडीन काडून एकमत करून आमी फुडें कशें वचपाचें तें म्हाका दिसता आमच्या टिमी कडेन शिकपाची गरज आसा. आनी आमची जी पयलीं आशिल्ली ती टीम आतांय आसा फुडें आसतली. आनी गांवाक कितें बरें आपल्या कन्स्टिट्युएन्सीक लागून कितें बरें हें सगळें आमी म्हाका दिसता बसून एक जाग्यार हेजेर डिस्कशन करून ही सगळी कामां जी आसा ही बऱ्या तरेन आमी फुडें व्हेलेली आसा. तुमी पळयता आसतले एवरी वीक म्हणजे म्हयन्यांतल्यान तुमकां 4 ते 5 आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन इनॉग्रेशना एक तर आमच्या MLAच्या हातींतल्यान नाजाल्यार जिल्हा पंचायती मेंबरांच्या हातींतल्यान जावं पंचायत फंडांतल्यान ही सगळीं कामां तुमकां पळोवंक दिसता आसतली. आनी हें करतना आमी सगळेंच सांगला तशें एक टिमीन एक मोठ्या उत्साहान म्हणजे पंचायतीन केली ती कामां दुसरी न्ही आनी जिल्हा पंचायतीन केली हांवें दुसरी न्ही एक टीम म्हणून जी कामां आमी करता ही सगळीं कामां आमच्या टिमी कडल्यान जाता आनी आमच्या लोकांक लागून जाता. सर तुमच्या अंडर आमची जिल्हा पंचायत अध्यक्ष आहा ती म्हणजे ती कामां फुडें व्हरतली अशी म्हाका आशा दिसता. तशेंच पंचायतीन सगळे मेंबर्स आनी अजय अमरनाथ गोवेकर हा पळय ताचे फ्लिमजी आयडिया आसता ताच्या आयडियांनी हे सगळें म्हणजे ते तेंच्या अंडर हे सगळें ते काम करीत आसात. म्हणजे तुमकां कितलो सपोर्ट आसा हें हाचे वयल्यान कळटा. सर आज हो रोड तयार जालो कितल्या वर्सांचो लॉंग पेंडींग रोड आसलो म्हणजे हाचो बेनिफीट सगळ्या फार्मर्सांक जातलो. जे लोक आमचे कंदलाय कडेन वयता प्रेयराक वॉकिंग जालें म्हणजे मल्टी यूज असो रोड जालो. तेन्ना तुमकां कितें दिसता ह्या बद्दल? जेन्ना तुमी फार्मर्स म्हटले जेन्ना आमचे पंतप्रधान आत्मनिर्भर भारत म्हणटा आनी आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटात तेन्ना म्हाका दिसता पयलो विशय येता हो आमचो अन्नदाता फार्मर्सांचो. सो फार्मर्सांक लागून स्पेशली आमी हो रोड म्हणजे मेन प्राधान्यान केला जे करून तांकां शेतां लावपाकूय हेजो फायदो जातलो. म्हणजे हेजेर ते ट्रॅक्टर जावं कितें मिशनरी आसा ती व्हरूंक फायदो जातलोच. तेज्या भायर मागीर पोरसूं लावपाक म्हणजे उरलेले म्हणजे आमचे शेतीचो सिजन जालो काय वेगळे वेगळे कशे उरलेले म्हणजे ती भिकणां जावं आनी कसली भाजयो जावं ह्यो सगळ्यो कश्यो लावपाक मेळटल्यो हेका लागून आमी विचार करून हो आमी सगळो रोड केलेलो आसा. आनी तसोच तुमी आतां नवो जो बजेट आयला तितूनय पयला आसतलें तेंच्यांनी भरपूर प्राधान्य म्हणटा तें फार्मरांक दिल्या आनी फार्मरां कडेन तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केला की कॅश क्रॉप तेंच्यांनी लावचे आनी दुसऱ्यो म्हणजे ट्रेडिशनल आमी हितून फॉलो करनासतना फक्त गंव आनी तांदूळ नासतना उरलेले आमी कशे कॅश क्रॉप लावपाचे जे करून फार्मर्सांक फायदो जातलो. आनी जेन्ना फार्मर्सांक फायदो जाता म्हाका दिसता चडांत चड आमचें यंग जनरेशन आसा हें फार्मिंगे कडेन आकर्शीत जातलें आनी हें जावचें म्हणून म्हाका दिसता ह्या बजेटान आमचे ऑनरेबल फायनान्स मिनिस्टर सितारामनजी आनी आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र भाई मोदी हेंच्यांनी बरें म्हणजे बजेट आमकां दवरलेलें आसा. सो म्हाका दिसता तेच विचार आमी आमचे पंचायत जिल्हा पंचायत आनी हांव म्हणून करता आमचें सरकार गोंय राज्य सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणून करता. आनी ताका लागून म्हाका दिसता प्रायोरिटी दिवन आमी फार्मर्सांक एनकरेज करपाची गरज आसा आनी दीस इज वन ऑफ द स्टेप म्हणजे रोड करप तांकां फेसिलिटी दिवप. तेज्या भायर आमी हांगा इलेक्ट्रिसिटी 3 फेज लायनी हाडूंक सोदतात जे करून पोरसूं लावपाक आमच्या शेतकार भावांक फायदो जातलो. सो तुमी सांगला तें सारकें हेजो फायदो शेतकार भावाक सामको जावपाकूच जाय आनी ताका लागून अशें आमी रोड आनी हे कामां आमी फुडें व्हेल्लीं आसा. सर जेन्ना शेतकार म्हणटा न्ही शेतकार जेन्ना बियाणें व्हरताले किंवा फर्टिलायझर व्हरताले ते खंय तरी सायकलीन स्कुटरीन आनी ते सगळें जमन आसलें. आतां कशें ते रोड तुमी केल्या कारणान आपली 4 व्हिलर सुद्दां शेता पर्यंत एक्सेसिबल जावंक शकता. म्हणजे हाचो खूब फायदो शेतकारांक जातलो. जेन्ना कॅश क्रॉप म्हणटा एग्रीकल्चर इज आवर बेजीक आमचो हें आसा प्रोफेशन आसा आनी त्या एग्रीकल्चरा खातीर कितले तरी लोक आमचे तेजो फायदो जातलो. आनी तुमी म्हटल्यार कॅश क्रॉप जातलें आनी त्या खातीर 3 फेज लायन हांगा आसूंक जाय. जेन्ना तुमी म्हटल्यार लायटीचो विकास तुमचें बेजीक तुमचें कितें तर उदक लायट आनी रस्ते हे तुमी मोस्ट ऑफ तुमच्या टेन्युअरान केल्ले आसा. तेन्ना हांव तुमकां विनंती करता की एकूच ह्या रोडाचें हें आसा की म्हजो रिक्वेस्ट आसा की म्हाजे फार्मर्स एज अ फार्मर एंड एज अ सिटीजन ऑफ दीस कंट्री एंड एज अ विलेजर कितें रातचें एक पेट्रोलिंग आसचें कित्याक रोड केलो म्हणून जायना तर रातचें तें पेट्रोलिंग आसूंक जाय कित्याक ते अनएथिकली इश्यूज कितें जावंक शकता. त्या खातीर माय रिक्वेस्ट इज तुमी पयलीं प्रत्येक रातीक एक तरी एक पेट्रोलिंग जावचें अशी तुमचे कडेन विनंती करता. तुमी सांगलें तें सारकें रेगुलर पेट्रोलिंग जावपाची गरज आसा. जेन्ना आमी रोड्स केल्ले तेन्ना थोड्यांच्यो आयडिया आशिल्ल्यो थंय बेंचीस घालपाचे म्हणून आनी हांव तुमकां जें सांगता गजाल की आमी बसून
जेन्ना आमी एक डिसिजन घेता आनी आमकां फायदो कसो जाता. कित्याक थोड्यांचे विचार आशिल्ले की बेंचीस घालपाचे, पूण आमी मागीर आमकां कळून आयलें की बेंचीस घालीत जाल्यार तुमी म्हणटा ते अनएथिकल एक्टिविटीज म्हणजे त्यो जावंक शकता थंय आनी तश्यो जाताय बीन. सो ताका लागून फॉर नाव आमी ते हे करूंक ना, आमी बेंचीस घालूंक ना. आमी रेगुलर पेट्रोलिंग करतले GTDCच्या मार्फत. तो पुराय स्टेज जो आसा हो प्रॉपर इल्युमिनेट करपाचो हेय विचार आसा. तांचो पंचायतीचो प्रपोजल आसा. म्हाजे GTDCची टीम ऑलरेडी येवन पळोवन गेलेली आसा. सो तुमी सांगला तशें पेट्रोलिंग रेगुलर जातलीच थंय. तेज्या भायर सेफ्टी म्हणून इल्युमिनेशन ऑफ दी एंटायर स्ट्रेच. म्हणजे लेट सुद्दां जर जालो तूं कामांच्यान 6:30 7 सुद्दां जर घरा पावलो जाल्यार म्हाका दिसता थंय वॉकिंग करपाक लागून तुमकां फायदो जावपाक जाय. आनी ताका लागून आमी हे सगळे तुमी आतां सांगल्या ते इश्यूज आसा हे आमी मायंडान घेवन आमी फुडें गेलेले आसा. सर आमी कनलाय कडेन पावल्ले आसा. कांदेर एरिया मागीर आमची जी सायबीण माय आसा, जशे हिंदू आनी क्रिश्चन हे सगळे लोक एकठांय जाता. आनी आतांच फेस्त आसा 15 तारखेर. त्या फेस्ताक सगळे आमचे लोक असतात. तेन्ना हो कितलो युनिटी जी आसा आमच्या लोकां मदीं, आमचे क्रिस्तांव भाव आसूं किंवा हिंदू भाव आसूं, ताका तर तुमकां कनला मातयेक कितें प्रार्थना करची दिसता? सारकें तुमचें. म्हाका दिसता आमी जेन्ना विचार करता तेन्ना कास्ट, क्रीड आनी रिलीजन ह्यो तिनूय गजाली सायडीन काडून आमी एकठांय युनायटेड आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून, आमच्या राज्याक लागून, आमच्या भारत देशाक लागून काम करता. आनी तें तुमकां आमच्या मदीं दिसची पडटलें. केन्नाच खंय आमी म्हणटा तशें वो आमचो तो आमचो न्ही, तो आमकां वावुरला काय वो आमकां वावरूंक ना काय हें केन्नाच आमी करना. आनी एकमतान आनी सगळ्यांक वांगडा घेवन आमी फुडें वता. ते आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराचें म्हणणें आसा की सबका साथ सबका विकास वांगडा जावचो. आनी ताका लागून म्हाका दिसता आमी सबका साथ सबका विकास सबका प्रयास हो आमच्या पंतप्रधान आमकां जो स्लोगन दिला हो घेवन आमी सगळ्यांक घेवन फुडें वता. आनी सांगलां तशें तुमकां आमी कास्ट, क्रीड, रिलीजन हे सायडीन दवरून युनायटेडली आमच्या सगळ्या लोकांक लागून काम करता. आनी अशीच आमची जी टीम आसा हे सगळ्या लोकांक लागून आमी फुडें वतली. कल्लाय सायबिणे कडेन मागता की आमच्या सगळ्या लोकांक, आमच्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक, गोवा राज्याच्या लोकांक सगळ्यांक बरो आशिर्वाद, आयुश्य, आरोग्य, यश दिवचें. तेंच्या भुरग्यांक, तेंच्या बाळांक, तेंच्या घरकान्नाक तेंचे कडेन बऱ्या तरेन आशिर्वाद दिवन सगळ्यांची फॅमिली बऱ्या भशेन चलची, कोणाक त्रास जायनासतना आपापल्या फॅमिली कडेन, म्हणजे अशें हांव देवा कडेन मागता. हे आमच्या आयची आमची वॉक द टॉक काबार जावच्या पयलीं आमी स्पेशली हे सगळे लोक जे आसा हे थंयच्यान वॉक करून आतां आमी कल्लाय सायबिणीक आमी वाती लावन आमी प्रार्थना करतले की फुडली सुद्दां आमची वाटचाल आसा, जी कामां आमची पेंडींग आसा ही कंप्लीट जावं. आमची टीम जी आसा ही टीम कोणाची नजर लागनासतना अशीच फुडें वचूं. कित्याक ही टीम जेन्ना आसतली तेन्ना म्हाका दिसता आमकां कोणूच फाटीं उडोवंक शकचो ना. आनी ताका लागून सगळे एकठांय जावन परतून हांव सांगता की फुडलीं जी कामां उरल्या, जावं ते डेव्हलपमेंट आसूं, जावं ते ह्युमन डेव्हलपमेंट आसूं, जावं ते स्पोर्ट्स आसूं, एड्युकेशन आसूं, इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, ही सगळीं कामां आमी एकठांय जावन फुडें व्हरतले. आनी आमची टीम हे सगळीं कामां बिफोर 2027 कंप्लीट करून जी आमी आश्वासनां दिलेलीं, फक्त कंप्लीट करच्या पयलीं एकूच सांगता, आमी जें आश्वासन दिलें आमी ट्राय केलां कंप्लीट करपाक. आनी आमी जें इनॉग्रेशन केलां हें आमी सगळीं म्हणजे आमी जे फावंडेशन स्टोन घातल्या ही सगळीं आमी इनॉग्रेशनां केल्लीं आसा. हेज्या पयलीं खुबशीं अशीं जाल्लेलीं कामां की फावंडेशन स्टोन घातलो आनी काम कंप्लीट जावंकूच ना, अशें आमच्या टेन्युरान केन्नाच जावंक ना. म्हणजे दिल्ले उतार पूर्ण करपाचें हें म्हाका दिसता आमचें सगळ्याकून व्हडलें प्रायोरिटी, आमचें प्राधान्य. आनी सांगलां तशें 27 पयलीं उरलेलीं सगळीं कामां आमची टीम आमी जी उतरां दिल्याय आमी कंप्लीट करतले म्हणून. हांगा पर्यंत आयले म्हणजे रोड चलता आसतना आमकां कांयच डिफिकल्टी येवना. सारके रोडार सरळ आयले, देवी कडेन आयले. ते देवीची कृतज्ञता व्यक्त करता, थँक्स म्हणटा. आनी आयचो वोट ऑफ थँक्स हांव अजय गोवेकराक म्हणटा की तांच्यानी 2 उतरां उलोवची. गुड इवनिंग. आयज ह्या आमच्या वॉक द टॉक कार्यक्रमांक आमचे लाडके आमदारान खुबशे अशे आमच्या उजाडान हाडले एक इश्यूज जे प्रश्न विचारलेले सरान. आनी आमी सगळे टीम म्हणून हें काम फुडें व्हरात आहा. कल्लाय सायबिणीच्या आशिर्वादान, म्हाजी ग्रामदेवी शांतादुर्गेच्या मातेच्या आशिर्वादान आनी सगळे आमचे समस्त आमचे कार्यकर्ते म्हणात, आमचे रेजिडंट्स म्हणात, आमचे वेल विशर्स म्हणात, हेंकां सगळ्यांक घेवन आमी फुडें वयता. आनी एक विकासाचें जें केदार बाबान आमच्या लाडक्या आमदारान उलोवन दाखयलां, जो एक आमी कितें विकास करूंक सोदता पळय हो लोकांक समर्पीत.
म्हणजे तेंचे एक एक मत ज्या विश्वासान तेंच्यांनी आमकां कास्ट केल्लें त्या एक एक मताचो तेंचो वालोर कितें आहा तो आमी ही कामां करून आमी लोकांक तेंची परत फेड करता आनी हेका लागून हांव मागतां आमचे लोकां कडेन आमच्या सगळ्या आमचे टिमी कडेन आमी ठामपणे केदार बाबाच्या फाटल्यान सगळ्यांनी उबे रावपाक जाय कित्याक अशा तरेचो विकास अशा तरेचो डेव्हलपमेंट हो पहिल्यांदाच आमच्या ह्या मतदारसंघान आमकां सगळ्यांक पळोवंक मेळटा म्हाका दिसता विकान 4 इनॉग्रेशनां ही आमी केन्नाच पळोवंक नासलीं शकीत इनॉग्रेशनां ही केन्नाच पळोवंक नासलीं आमी अशा तरेन बरीं काम हांव सायबिणी मांय कडेन मागतां म्हाजे कल्लाई कडेन बरीं कामां तेज्या हातीन जावचीं आमच्या सगळ्यांच्या हातीन जावचीं आनी बरी सूख शांती समृद्धी ह्या आमच्या सगळ्या पियणवासियांक बरें आरोग्य आयुश्य लाभचें सायबिणी कडेन मागतां आनी हांव परत एकदां म्हणटा की केदाराच्या हातीन आनीक हेच्याकून बरीं कामां जावचीं थँक्यू व्हेरी मच थँक्यू अजय बाब. आता तुम्ही जाणा आसतले की हालींच जिल्हा मेंबर न्ही जिल्हा पंचायत मेंबर न्ही तर जिल्हा पंचायत अध्यक्ष जावन पडली. त्या खातीर जिल्हा पंचायत अध्यक्षा कडेन मागता की तांच्यान 2 उतरां सांगची तेच्या टेन्युअरान कितें डेव्हलपमेंट जातलो आनी कितें करूं सोदता पळय ते. नमस्कार. आयज आमच्या मदीं आमचो लाडको आमदार श्री केदारभाई नायक तशेंच आदले ZP मेंबर संदीप बांदोडकर, डेप्युटी सरपंच अमरनाथ गोवेकर, पंच मेंबर अंकिता नायक, अश्विनी चौडणकर, अक्षय गोवेकर, VDC मेंबर करण गोवेकर आनी आमचे सगळे ग्रामस्थळ आमचे मदीं आयज आसा. आयज आमी रस्त्याचे इनॉग्रेशन केल्ले आसा आनी आयज आमी माडानी टू कल्लाय सायबिणी कडेन चलत आमी येयली. आमचे वांगडा आमचे सगळे ग्रामस्थळ वांगडा आसा आनी आमकां असोच तेंचो साथ आसचो आनी आमची ह्या म्हयन्या भितर खुबशी आमची रस्त्याची इनॉग्रेशनां जाल्ली आसा. हॉट मिक्सिंग गल्ली गल्लीनी जे रस्ते आसा तेंचे सगळ्यांचे हॉट मिक्सिंग जाल्ले आसा. तरी 1-2 कितें चुकलेले आसा ते आमचे बायच्या हातीनसून जाता. हितून कळटा आमचे डेव्हलपमेंट खूब जाल्ले आसा. अशेंच हांव देवा कडेन मागता की बायच्या हातीनसून जी कामां उरलेली आसा ती बायच्या हातीनसून जावची आनी हांव सगळ्यांक देव बरें करूंक म्हणटा. VDC चेअरमॅन जरी तो खंयच्या पिक्चरान ना पूण तरी आसतना सगळे कडेन आसता तो आनी त्याचो भाग हो खूब म्हत्वाचो आनी त्या खातीर ताका विनंती करता की ताणें 2 उतरां उलोवची. गुड इवनिंग. हांव करण गोवेकर, पिलन पंचायतचो VDC कन्वेनर. आयज आमी वॉक द टॉक आमच्या केदार नायक आमच्या MLA बरोबर करता. सगळे तुमी पळोवं शकता सगळे रेजिडंट्स आमचे कितके खुशेन बाई वांगडा सगळे जॉयंट जाल्ल्या आनी हो आयचो प्रोग्राम आमी आमचे फिल्ड्स फ्रॉम कॅन्डल एरिया टील मोयकावाडो हो फिल्ड्स रोड्स आयज इनॉग्रेट केल्लो आसलो. त्या सुवातेक आमी सगळे जमा जाल्ले. खुबशीं बरीं कामां केदार नायका तर्फे जाल्ली आहा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी एस्पेशली आमच्या विलेज पिलेन पंचायत एरियेन खुबशीं कामां केल्लीं आहा. रोड्स जावं नालाज जावं गटर्स जावं सेल्फ डेव्हलपमेंट अशी लोकांची कितें कामां आहा ती सुद्दां तेणी हातीन घेतलेली आसा. हे आमी प्रत्यक्षा तुमी पळोवंक शकता. लोकांचे तुमकां फिडबॅक बी मेळोंक शकता. डेव्हलपमेंटाचे उलयता तेन्ना डेव्हलपमेंट लास्ट 4 years आमी टुगेदर रोड सालिगांव आनी मागीर आमी BJP तर्फे बाई आमी सगळे बाई आमचो MLA जावन आमी आयज 4 वर्सां जाल्लीं आहा. खुबशी उदरगत आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन फूल जाल्ली आसा. पिलेन पंचायतीचे उलयता तशें चडशे सगळे मेजर रोड्स कवर जाल्ले आहा. सगळे विलेज रोड्स बी जाल्ले आसा. आमचे मोयकावाडो जावं आमचे मार्रा डे बिफोर एस्टरडेज आमी एक इनॉग्रेशन केल्ल्या. काल आमचे कांदेल एरिया टू मोयकावाडा हो रोड हॉट मिक्सिंग चालू जाल्लो आहा. थोड्याच दिसांनी PDA कॉलनी नो आसा ते सुद्दां आमी इनॉग्रेशन करपाचें आहा आमच्या MLA तर्फे. फाटल्या दिसांनी आमी फ्यू गार्डन सुद्दां आमी इनॉग्रेट केल्ले आसले. तशेंच हर्बल गार्डन हार्मोनी गार्डन एक आमी PDA कॉलनी केल्या आनी तशेंच आनीक 2-3 आमचे गार्डन्स पेंडींग आहा जे थोड्याच म्हयन्यांनी कंप्लीट जावपाचे आहा. बरें दिसता की आमचो असलो यंग एंड डायनमीक आमचो MLA आसा जो आमी कितें सांगता आमचे युथाचे कितें प्रश्न घालता ते तो सोडपाक आपले तर्फे सारको प्रयत्न करता आनी सोडूनय दिता.
जॉब्सूय जावं प्रायवेट जॉब्सूय जावं खूब हेल्प केल्ल्या सगळ्या हितून जॉब्स गव्हर्मेंट जॉब्स आतां स्टाफ सिलेक्शन आसता म्हणून थोडे आमच्या मेरिटार जाता आनी भुरग्यांक थोडे जॉब मेळपाक बी हें जाता ते जॉब्स बाईच्या तर्फेत जायत आसा. अशेंच बरें मागता बाईचे की अशेंच उदरगत करत रावचे आमच्या गांवान आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. शेवटचे म्हणजे लास्ट म्हणजे शेवटचे म्हणजे आमचो क्लेमेंट बाब ही वॉज एन एक्स सेक्रेटरी ऑफ द पंचायत आनी कसले ग्रामसभा आसूं कितें आसूं तो आसता फुडें म्हणजे आनी आज ते कल्लाच्या समोर आमकां मेळ्ळो आसा तेन्ना तो 2 उतरां उलयल्या शिवाय आमकां फुडें वचोंक जावचें ना. क्लेमेंता कडेन मागता की ताणें 2 उतरां उलोवचीं. आयज पयले सुवातेर हांव आमच्या MLAक देव बरें करूं म्हणटा. 2 दिसांनी हो आमचो रोड हॉट मिक्स ताणें कंप्लीट करून दिलो आनी आयज ह्या व्हडले खोशेच्या दिसा आनी शेतान सकलसान गामाच्या खोर्सा कडसून कांदेलार कपेलाक हॉट मिक्स घालून एडिशन हें काम तें नासलें तितून आसलें जाल्यार नाका नासलें तें करून काल एकाच उतरान आमी ते कडेन रिक्वेस्ट केल्लो इनॉग्रेशन करता तेन्ना एकाच दिसान तेणें हो करून दिलो म्हणून आमी काळजान सान ताका देव बरें करूं म्हणटा कपेलाच्या नांवान. आनी जायती उदरगत ही जाता पळय ती दोळ्यांनी दिश्टी पडटा तशेंच जायतें जावचें तेज्या हातींतल्यान म्हणून मागता आनी सगल्यांक देव बरें करूं म्हणून येवकार दिता. शेवटचो टप्पो आसा म्हणजे थँक करप कृतज्ञता व्यक्त करप. हांव कनलाय मायचे मातयेचें तांकां कृतज्ञता व्यक्त करता कित्याक तिणें हें करून दिलें सगळें म्हणजे रोड दिवप करप हें कर्तव्य कोणाचें MLAचें तें ताणें केलेंच पूण तें कशें बरे भाशेन करून घेवप हें मातयेचें कार्य. तशेंच शांतादुर्गा माता आसा तिणी सुद्दां आमकां आशिर्वाद दिवन हें सगळें करून घेतलें. तेन्ना पयलें हांव देवाचे सगळे उपकार मानता किंवा सदांच लक्षांत दवरूंक जाय कृतज्ञता किंवा उपकार मानप देवाचे पयले. देवाचे तुका हें आसल्या शिवाय आशिर्वाद आसल्या शिवाय कसलेंच कार्य घडना किंवा जायना बी तेन्ना त्या मातयेची हांव तांकां कृतज्ञता व्यक्त करता. तशेंच आमचे MLA लाडके MLA ते जशें सांगलें आमचे करणान की लास्ट शेवट पर्यंत कितें आसा तेचें ते तोडमोड घेवन ते सगळें काम करतात म्हणजे लास्ट पासून तेचे ते विचार करतात आनी काम करतात. तेन्ना तेंचे सुद्दां ते आज हजर रावले. तेंच्या हातान हें जालें रोड कितल्या वर्साचें लाँग पेंडींग रोड हो तेंच्या हातान जालो. बाकीचीय कामां ते करतात म्हणून तांकां देवान बरें आरोग्य दिवं आनी तांकां समृद्धी दिवं अशें हांव देवा कडेन प्रार्थना करता आनी तेचे देव बरें करूं म्हणटा. जिल्हा पंचायत अध्यक्षा ती त्यांची आतां वाटचाल सुरू जाली अध्यक्षा म्हणून ती कामां करतली. पंचायत मेंबर आसा जी आमचे एक्स जिल्हा पंचायत मेंबर आसा अजय गोवेकर अमरनाथ गोवेकर सगळे ग्रामस्थ आहा सगळ्यांनी संघटीत रावन हें काम करतात एकट्याचें जायना. आतां MLA म्हणटा की आपणें केलें पूण MLA जाता कोणा लोकांच्या आधाराचेर जाता आनी तो तेणें दाखोवन दिल्लें आसा लोकांचो आधार तसोच आपूण तुमकां आधार करतलो म्हणटा आनी सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा आनी धन्यवाद म्हणटा. हो न्यूज हांगाच पर्यंत दवरया आनी पळयत रावात गोवा न्यूज लिंक. धन्यवाद.